Tailor's Palette. Experience the magic of bespoke craftsmanship tailored just for you. Measure now and enjoy your perfect fit in just 2 hours. Ecco! Ecco! Congress Confetto! Ecco! Ecco! Congress Confetto! झारखंडापासून छत्तीसगड आणि बाकीच्या या सगळ्यापासून जे पैसे पुळे जे अलमारी भरभरून मिळाले ते आतापर्यंतच्या स्वातंत्र्यानंतरच्या अनेक रेडी भीतर सगळ्यात वडली रेड असा आणि सगळ्यात वडल्यातले वडले केस बरामद केलेली असा. लत दिसता हे सांगपाक हो धीरज साहू जो राहुल गांधीचो मित्र जो त्या वेळाचेर भारत जोडो यात्रा ह्याच्या निमतान ताजे बरोबर हाताक हात घालून भोंवतालो हो काँग्रेसचे खरे ATM आशिल्ले. फाटले अनेक वर्सां आमी पळयत आसात तो मागीर पार्थ चॅटर्जी जावं जो ममता बॅनर्जीचो मंत्री तो सत्येंद्र जैन जावं तो पियुष जैन जावं किंवा आनी कोणी जावं ह्यांचेर जे पळय रेडी पडिल्ले आसा ह्यो खरें म्हटल्यार तातूंतल्यान करोडांनी करोडांनी केल्लो घपलो सगळो लोकां मुखार येवपाक लागला. आनी म्हणून आयज ह्या अशा भ्रश्ट लोकां खातीर हे करप्ट लोक हांकां धरून तांचे कडले हे सगळे नाना पळय जे उपद्व्याप ताणी केल्ले आसा हे जनतेक लुटिल्ले आसा पयसो कोणाचो इतलो पयसो टॅक्स चोरी करून आनी इतले आतां आनी अजाप म्हळ्यार कालच्यान सगळें हें लायव्ह सगळे कडेन चलता 6 डिसेंबराच्यान हें चलता तें अजुनूय पयशे मोजुनूच सोपनात खंय पयशे मेजपाची मशिनां हाडलीं तीं मशिनां घट जालीं आनी कंटिन्युअसली अजुनूय पयशे मेजतात. आतां पर्यंत पयलीं 200 कोटी म्हटले 210 कोटी म्हटले 250 कोटी जाले आनी हो आंकडो म्हाका दिसता 500,000 कोटीचेर वचपाचो आसा आनी येणाऱ्या दिवसांत कळ्या. आनी ह्या सगळ्या हातूंत आमी काँग्रेसचो निशेध करतात त्या राहुल गांधीचोय निशेध करतात एका शब्दान सुद्दां ह्या खडगे आसतलो किंवां राहुल गांधी आसतलो किंवां प्रियंका गांधी आसतलो किंवां सोनिया ममता बॅनर्जी कोण एकलो सुद्दां ह्या हाजेर कोण उलयना. कित्याक उलयना कारण हे पयशे सगळे तांचे हे ATM हे सगळे तांकां खंय वचपाक आशिल्ले हाजेर सगळी चवकशी जातली आनी चवकशी करपा खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सर्वे सर्वा आमचे नरेंद्र मोदी बांदील आसा तांणी सांगून दिल्लें आसा असले ह्या भ्रश्टाचारी लोकांक भितर उडोवपाची गॅरंटी आमी दिल्ली आसा. म्हणून ती गॅरंटी कसली मोदी की गॅरंटी आनी मोदी की गॅरंटीन भितर जेन्ना एकदां उतर दिलें तें उतर पूर्ण करपाची बी गॅरंटी जी आसा ती सगळ्यांक आमकां खबर आसा हें एकमेव सरकार करपाक शकता भारतीय जनता पार्टीचें सरकार श्री नरेंद्र मोदीजींचें सरकार आनी त्याच बरोबर ज्या नेटान ह्या सगळी कडेन पातळ्ळें आसा पयशांचें अजुनूय आमी केन्नाय म्हणटा रेडी मारता आनी ईडी घालता आनी हें घालता आरे एक एक भायर सरता तें जर पळयत
जाल्यार म्हाका दिसता हो पयसो इतलो सगळो एकठांय करून सगळे आरमारी भरून दवरला तो सगळो पयसो हे सरकारी हातूंत तिजोरीन जमा जातलो आनी तो लोकांच्या बऱ्या खातीर डॅवलॉपमेंटा खातीर फुडें वतलो. ह्या समयार परतून एकदां ह्या काँग्रेस पार्टीचो निशेध करता हो धिराज साहू आनी तागेले बाकीचे सगळे जे साहू आनी परिवार जे सगळे फेक फॅक्टरी बोगस फॅक्टरींनी आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराची फॅक्टरी किंवां आनी कसली सोऱ्याची फॅक्टरी हे सगळे ह्या हातून भितर पयसो जो इतलो नेटान सगळो गुंतयल्लो आसा आनी ब्लॅक केल्लो आसा तो सगळो धरून ताचो योग्य विनियोग करपा खातीर आमचे सरकार सक्षम आसा. एक किलो बी तेल मे Yeah.